आम्ही झेडपीचे इलेक्शनाक भोंवताले कॅम्पेनिंगाक आमचे बाय SP कॅन्डिडेट सांताक्रूज आम भोंवताले सिद्धोना सगल्याक आमकां सगल्यांच्याक बरो रिस्पॉन्स म्हाका दिसता हिंगा मेवलेलो आसा सिद्धोना हांव जाणा आमचे चारूय पंच आहा ते सिद्धोनचे वोडावले आमी एक सगळे आमकां निवडून हाडला तशें हांव मागता हे आमचे बायक SP हे झेडपीक तुमी अशें वोटींग मारून तेकाय निवडून हाडचें हांव ते कॉंग्रेच्युलेशन करता पयले सद्या ते निवडून येवचें म्हणून थँक्यू. गुड इवनिंग सगल्यांक. आयज आमकां व्हडली उमेद भोगता. आयज आमी कॅम्पेनिंगाक श्रीधाम भोंवतालीं. इतलो आमकां बरो रिस्पॉन्स लोकांनी दिला. आमकां वयता त्या घरांनी बरी भशेन येवकार दिवन आमकां उमेदीन भरल्यात. हांव सोज मतां हीच उमेद तुमी दाखोवन आमकां फुटबॉलाचेर एक वोट मारून आमकां निवडून हाडटली म्हणून आनी आमच्या MLA गिरीश बोरकाराक वयर पावयतली म्हणून आनी ताका सदांच एक सेवक दिवन तुमची कामां करूंक तुमचे मदें दवरूंक ती दोन उतरां सांगून देव बरें करूं म्हणटा. आयज सिद्धोना गांव आमी भोंवले खूब उमेद जाली कित्याक आयज डिफरंट एज ग्रुपांतले आमचे मेंबर्स आमचे सपोर्टर्स आमचे वांगडा भोंवले आमकां तेंको दिलो आमचे वांगडा डोर टू डोराक भोंवले लोकांक एक्सप्लेन केलें. आतां आमचे बाय आमचे फाटीचे SP जे आमचे पंच आहा ते फुडें सरलेले आहा तेका आयज भरपूर तेंको मेवलेलो आहा. आमचे मदें आमचे 18-19 इयर ओल्डाचे एक चेडू भोंवता आमच्या वांगडा. तशेंच 72 इयर्स ओल्डाची आमची एक माय आहा तेय आयज आमच्या वांगडा भोंवपाक लागले. तेका पळोवन आमकांय उमेद येयली आनी आमी इतले फास्ट चलोंक लागले आयज तेका पळोवन की एक आमकां एक मोटिवेशन मेवता. लोकांच्या दारार वचोन आमकां एक कॉन्फिडन्स मेवता. आमकां हो कॉन्फिडन्स खंयच्यान मेवता? आमकां हो कॉन्फिडन्स मेवता आमचो एकलोच जो आमदार विरेश बोरकर जो हे गांवा खातीर इतलो झगडलो, उदका खातीर इतलो झगडलो, लायटी खातीर इतलो झगडलो, ट्रान्सफॉर्मर म्हूण तूं, स्ट्रीट लायट म्हूण तूं, उदकाचे पायपलायन म्हूण तूं, इतले डेवलपमेंट तेणें हाडला. जे सस्टेनेबल डेवलपमेंट जे आमी म्हणटा ते ह्या गांवांत तेणें पावयलां. तेच भाशेन आमी पांयान जे भाशेन आमी भोंवता, जे भाशेन आमचो MLA गांव राखूंक भोंवता, दोंगर राखूंक भोंवता, तेच भाशेन आमकां अपेक्षा आहा आनी आमकां खात्री आहा की आमचे जे SP बाय जे आमी फुडें काडला ZP इलेक्शनाक लागून हे सांताक्रूज कॉन्स्टिट्युएन्सी तेच भाशेन आमचे जे भाशेन आमचो MLA विरेश बोरकर वावुरता ते भाशेन आमचे ZP कॅन्डिडेट बाय SP ब्रगांजा एस्पेरांसा ब्रगांजा तीय वावुरतली. सो मागता सगळे सिड्डोनकारां कडेन पांयांकारां कडेन तेच भाशेन आमचे जे आख्खे सांताक्रूज कॉन्स्टिट्युएन्सीन जी गांवां पडटा जे वाडे पडटा लोकां कडेन मागता तुमचो सपोर्ट आमचे कॅन्डिडेटाक आसचो, तुमचो वोट फुटबॉलाक आसचो आनी तुमचो सपोर्ट जेन्ना आमी तुमच्या गांवांत येता तुमच्या वाड्यान येतले तेन्ना तुमी आमच्या वांगडा येवचे आनी तुमचो तेंको दिवचो. देव बरें करूं. Vote for football! Vote for football! Vote for football! Who's the